हॅलो फ्रेंड्स, शंकर पळजी आमच्या गोंया खातीर एड्युकेशन डिपार्टमेंट टिचरींचे रिक्रुटमेंट करीत आसा. बरी गजाल, रिक्रुटमेंट हे जावपाकूच जाय. पूण तेंच्या बरोबर कॉन्ट्रॅक्ट टिचर्स, पॅरा टिचर्स यांचोय विचार करपाक जाय. ती सुद्धा तितलोच टायम दितात डिपार्टमेंटाक, शाळेंक तितलोच टायम दितात आणि ती सुद्धा तितलेच एफर्ट घालतात जितले बाकीचे टिचरी घालतात. सो आयज हे पॅरा टिचर्स, कॉन्ट्रॅक्ट टिचर्स यांच्या वांगडा अन्याय कित्याक? तांकां पगार सुद्धा टायमार मेळना. आता हो जून भुरग्यांच्या शाळेचो टायम, ह्या टायमार बुक्स घेवपाक, युनिफॉर्म घेवपाक बाकीचो खर्च आसता आणि जुनान खर्च मातसो वाडटा कित्याक स्कुलां स्टार्ट जाता, सगळे नये घेवपाचे आसता. त्या टायमार 15,000 16,000 कितें जाता? तांकां इन्क्रिमेंट करपाक जाय, तेंय तुमी करिनात. सो आयज एड्युकेशन डिपार्टमेंट कोणा कडेन आसा तर आमच्या गोंयच्या सीएमा कडेन आसा. जाल्यार सीएम आमचो एड्युकेशन डिपार्टमेंट हे सारकें कित्याक चलोवपाक शकना? ह्या पॅरा टिचरींक, ह्या कॉन्ट्रॅक्ट टिचरींक कित्याक न्याय दिवपाक शकना? जेन्ना तूं पोस्ट काडटा न्हू, त्या टायमार हे कॉन्ट्रॅक्ट टिचर्स, पॅरा टिचर्स हांकांय भितून कन्फर्म कर न्हू. थोड्या जाणांक तरी घे. कितें एट अ टायम सगळ्यांक घे म्हणून डिमांड करिना आमी. कितें सरकाराचेरूय तुमचेर प्रेशर आसता, तुमचेय कितें पॉलिसीज आसता. पूण आमी म्हणटा कितें सांग की तांकांय कन्सिडर करा न्हू. जर सपोज तुमी 100 पोस्ट काडले जाल्यार भितूंतले 10-15 तांकांय तरी दिया न्हू. कितें तेंच्यांनी काम केलां इतलीं वर्सां तेंच्यांनी सर्व्हिस दिल्या न्हू डिपार्टमेंटाक. कितें आनी पगारूय कमी आसता तांकां. सो तेंचो पयलो हक्क जाता जेन्ना खंयचे पोस्ट काडटा आनी ते क्वॉलिफिकेशन तेंचे कडेन आसा त्या टायमार तेंचो पयलो हक्क जाता की त्या पोस्टार तेंच्यांनी रावपाचें. सो आयज म्हाज्या हिसपान जाल्यार खंय ना खंय तरी डायरेक्टर ऑफ एड्युकेशन आनी एड्युकेशन मिनिस्टर आयज पॅरा टिचर्स आनी कॉन्ट्रॅक्ट टिचरी कडेन अन्याय करता आनी हो अन्याय जावपाक जायना. जर प्रमोद सावंत म्हणटा की माझे सरकार आपूण 6 वर्सां बरें चलयलें मरे, जाल्यार ह्या लोकांक कित्याक तूं सपोर्ट करूंक ना? ह्या लोकांक कित्याक कन्फर्म करूंक ना? ह्या लोकांचो कित्याक विचार करूंक ना? कितें सो हेंचो पयलीं विचार करपाक जाय न्हू. जे लोक डिपार्टमेंटान आसा न्हू तेंचो पयलीं विचार जावपाक जाय आनी तेच्या उपरांत मागीर तुमी नये घेता तेंचो विचार जावपाक जाय. सो म्हाज्या हिसपान जाल्यार आजून टायम आसा, वेळ वचोंक ना. आयज पॅरा टिचरींग आनी कॉन्ट्रॅक्ट टिचरींग स्लो करून कन्फर्म करपाची गरज आसा. कित्याक खूब वर्सां जालीं तेंच्यांनी ह्या डिपार्टमेंटाक सर्विसीस दिल्ले आसा आनी बऱ्या पद्दतीन काम केल्लेलें आसा. तेंचे कंप्लेनी कसलेच कांयच ना. कितें सो हांव आशा धरता की बाब प्रमोद सावंत जो एड्युकेशन मिनिस्टर आसा हो ह्या मुद्द्याचेर दखल घेतलो आनी पॅरा टिचर्स आनी कॉन्ट्रॅक्ट टिचर्स जेंच्यांनी काम केलां खूब वर्सां तांकां कन्फर्म करतलो म्हणून. आनी तेंचो पेमेंटूय मातसो रिलीज कर आनी इन्क्रिमेंट तेंचे जे वाडोवपाचें आहा तें मातशें तांकां वाडोवन दी. कित्याक तांकांय फॅमिली आहा, तांकांय संवसार आसा. कितें बाकीच्या टिचरींक आसा तशें तांकांय परपंच आसा. देव बरें करूं. थँक्यू.